येवकार हांव समीप नार्वेकार. सर्वेक पळोवया आयचे हेडलायन्स. वाघाचेर केल्ल्या विधानाचो लोकांनी केलो अर्थाचो अनर्थ म्हणटा विश्वजीत. वाघ्र प्रकल्पाचेर आपल्याक एनजीओ पर्यावरण मोगीच्या सल्ल्याची ना गरज अशें राण्याचें म्हणणें. आयतारा जावपी क्रिस्तांव भावाचो खाशेलो इस्टर मनोवपाक गोंय सज्ज. हो दीस करून दिता याद जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिविताची. गोंय राज्यांत शेनवारा उत्साहान मनयली हनुमान जयंती. आनी आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. चांदोर हांगा डबल ट्रॅकिंगाच्या कामाक विरोध करपी कांय आंदोलकांचेर मडगांव सत्र न्यायालयान आरोपपत्रां जारी केल्यात. न्यायालयान शेनवारा ह्या प्रकरणाचेर सुनावणी केली आनी फुडली सुनावणी 15 जूनाक दवरल्या. राज्यांत डबल ट्रॅकिंगाचो प्रश्न अजूनय गाजता. गोंयभरच्या लोकांनी दक्षिण पश्चिम रेल्वेच्या डबल ट्रॅकिंग प्रकल्पाक खर विरोध केला आनी आरोप केला की फक्त वाहतूक सुरळीत करपा खातीर ट्रॅक डबल करतात. रातीकडे मदींच ट्रॅकाचें काम थांबल्या उपरांत ह्या कामाक विरोध करपी जायत्यो स्वयंसेवी संस्था, कार्यकर्ते आनी राजकारण्यांच्या नांवांचेर FIR दाखल केला. जाल्यार शेनवारा डबल ट्रॅकिंगाच्या विरोधात आवाज उठोवपी अटक केल्ल्या कार्यकर्त्यांक तेंको दिवपाक गोंयचो एकवट ह्या NGOचे सदस्य मडगांवच्या सत्र न्यायालयाच्या भायर जमले. पळयात. There were thousands of people at that protest. However, only 5 have been made accused. Among those thousands were prominent politicians. The leader of opposition himself was there. An ex-deputy chief minister was there. MLAs from 2 or 3 other constituencies were there. Activists, political activists who were there, who are now MLAs. However, none of these guys have been charged. This protest was about the double tracking and the 3 linear projects. Now, the matter is being heard at the Supreme Court. The CEC has given its recommendation. The first recommendation that was given was to keep the Tanmar line on the existing power lines. This has already been accepted by the Supreme Court. The other recommendation by the CEC is to reject this entire plan of double tracking. This part of the hearing will come up before the Supreme Court, I think on the 22nd. आमी जे कितें करतात आमचे भुरग्यां खातीर, सगळ्यांचे भुरग्यां खातीर आमी करतात आनी ह्या वावरांत आमी जाणात की सगळो दर एक गोंयकार आमचे बरोबर आसात आनी आमी जिखतलेच हे आमकां 100% खात्री आसा. आमी जायतो 5,000 वयर लोक आहलो पूण आयज तेमी केस केल्याचे फक्त 5 जाणांचे आहा. सो एक हे 5 जाण झगतात ते आमी गोंयच्या पासत झगतात, गोंयच्या भुरग्यां पासत झगतात. सो हांकां हे एज्युटेशनाक म्हजो सदांच सपोर्ट आसतलो आनी आमचो पार्टीचोय सपोर्ट आसतलो. विथ गोंयकार्स तांकां 4 जाणांक आपयल्ले, बट ते 4 जाण न्ही, ताणें गोंयकारांक आपयल्ले. This particular summons are not for 4 activists. It is summons for Goans. And whatever happens, आमी सगळे एक रावतले. Because this fight is for Goa. झेलीन घाल, मारा कितें, we are ready. Cutting across political lines, cutting across all differences, we will be one for Goa. आता हे केसीस पळय घालप आमी जे सेलिब्रेटेड B.R. आंबेडकर येदो व्हडलो प्रोग्राम जो आसा जो CMान काडलेलो आसा पणजे, पूण वी आर नॉट रिस्पेक्टींग द ओन फावंडेशन वीच इज लेड बाय B.R. आंबेडकर. आमी कोणाचेय केस घालता, विंडिक्टीव जाता. हो जो प्रोजेक्ट पळय आसा आमी सरकाराक परत सांगता की कोणाक फायदो आहा, हे गोंयच्या लोकांचे फायद्याक आसा नाल्यार गोंयचे सरकाराक फायद्याक आसा नाल्यार कोणाक फायद्याक आसा ते आमी सांगचें म्हणून. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. वाघाचेर केल्ल्या विधानाचेर रानमंत्री विश्वजीत राणेन समाजीक माध्यमाचेर टिकेचो सामनो केल्या उपरांत विश्वजितान आतां आपल्या ह्या विधानाचेर स्पश्टीकरण दिलां. म्हाज्या विधानाचो चुकीचो अर्थ घेतिल्लो आनी आपूण एक उत्सूक वन्य जिवाचो मोगी अशें राजाव राण्यान दिला. आपल्याक NGO पर्यावरण मोगी कडल्यान सल्लो घेवपाची गरज ना, पूण हांव निवृत्त IFS अधिकारी आनी देहरादूनाच्या संशोधन संस्थे कडल्यान मजत घेतालो, राण्यान सांगला. राज्याक चडशे भेट दिवपी वाघ हे गोंया भायले. ह्या काल केल्ल्या विधानाक लागून विश्वजीत राण्याचेर काल सामाजीक माध्यमाचेर लोकां कडल्यान टिकेचो फारपेट जालो. पूण राणो म्हणटा की ताच्या विधानाचो लोकांनी चुकीचो अर्थ मांडला.
म्हाका वन्यजीवांचेर खूब मोग आसा आनी वाघ हो आपलो सगळ्यांत आवडटो. आयकात तेका. I love animals. I love tigers. Tigers is one of my favorite animals, and also many times when people sometimes don't understand what I'm trying to say. What I'm trying to say is Goa is too small for a tiger reserve because it doesn't have here tigers in the state of Goa. We generally find them through the tiger traps, the traps that are put for movement of animals in the wildlife sanctuary. I have a vision for the forest department. We need to build up ecotourism. And many times I see people take one statement and they try to turn it around, twist it around without even understanding. A lot of these people who make these statements, we must actually go back and see their overall contribution to the state of Goa. It's very difficult to put things to an end. आमच्या 70च्या लोकांक खबर आसा की आमच्या चरावण्याच्या धरणाची किती परिस्थिती जाल्ली. We had put up a mini reservoir and mini dam in Sarana village. Today the people there are suffering because of not availability of water. And some people raised the issue at that point of time. As a forest minister, it's my duty to take it up to the state wildlife board and national wildlife board and get it cleared. Ultimately, water is not only water, but it's not only for drinking purpose, it's also for agriculture. And it's also for maintaining the forest in that particular area. If we are able to create a water bodies, automatically it has a direct impact. सामाजीक माध्यमाचेर जाल्ल्या टिकेक प्रत्युत्तर दितना राणो म्हणटा आपल्याक NGO आनी पर्यावरण मोगींचो सल्लो नाका. म्हाका तितलें गिन्यान आसा आनी म्हजें मंत्रीपद चलोवपा खातीर तितलें म्हज्या कडेन शिक्षण सुद्दां आसा. पूण म्हाका सल्लो जाय तो फकत निवृत्त वन अधिकारी आनी देहरादूनांतल्या संशोधन संस्थे कडल्यान. I want to ask these environments, how many times have you prepared any kind of a statement or a study to tell us that how the forest management has to take place? I am going to do this very professionally. I don't require environments or NGOs to come and advise me. I am a person who is educated. I need advice. As a minister, I don't say that I know everything, but I do need advice. And advice I'm going to take from a retired IFS officer and also looking at the research institute in Dehradun, so that from there we are able to get some retired officers so that we are able to use them in the state of Goa on various projects. One is enhancement of Bondla. We have to ensure that we are able to create Bondla on the ecotourism, bring it on the ecotourism map. We have to bring it to a different level. I'm not very happy with what is existing. I want to do something totally different, camping sites in different villages so that we can hand this over to the community within the forest area, and this is the provision of it. वाघ प्रकल्पा खातीर गोंय एक ल्हान राज्य आनी मनशांक आनी सैमांक बरोबर रावन जगपा खातीरचो मार्ग सोदपाची गरज आसा अशेंय राणो म्हणटा. Many times one sentence, today we find one sentence is twisted into several things, and I appreciate all the troll, I appreciate everything, people love to make fun, it's okay. Somebody says that several other things, I mean I take it as a joke and I just push it aside. My job as a forest minister is to do something good for the state of Goa, and in a very professional manner. If somebody thinks that I'm going to get disheartened or I'm going to move aside from my existing agenda, no I'm not. And definitely I do not feel that Tiger Reserve is meant for the state of Goa. Tiger Reserve is something meant for larger states because there are other complexities involved with this, and there is no proposal as of now on my table or in the state of Goa to create any kind of Tiger Reserve. I am very firm. I am a minister who believes in certain things. I stand by the decisions I take and I do not change anything that I say. Just because somebody criticizes me and tells me that the animal is not bound by boundaries, I am also educated enough to understand that the animal is not bound by boundaries. But definitely there is something called a definition called a wildlife or a tiger corridor, which I have been experiencing and seeing. Ranthambore was built based on and road infrastructure was built there based on the wild tiger corridor, and as a result of which we are able to see much more tigers, and in a particular way. It's not necessary that every time we see a tiger, but definitely on that concept the road network there was built. I want people to go out to understand that I am here to protect the forest, and same time I have to be very practical and protect people. GOA365 ब्युरो. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फाटल्या सप्तकात ज्या त्या शारांनी कोविडाच्या प्रकरणांनी वाड जाल्यात तरी भारताचो कोरोनाचो एकूण आंकडो कमी आसा. दिल्लीत इश्कोलांनी भुरग्यां मदीं कोरोनाचो आंकडो नेटान वाडत आसा, जी एक चिंतेची गजाल आसा. जाल्यार शांघायत कोरोना केसी वाडत आशिल्ल्यान आनी खर लॉकडावन घोशीत केला. भारतात आयज 975 नव्यो कोरोना केसी पळोवपाक मेळ्ळ्यो, ज्यो कालच्या 949 केसी परस मातश्यो चड आसात. जाल्यार फ्रांस, जर्मनी, इटली, युरोप आनी चायना ह्या देशांत मार्च म्हयन्या सावन कोविड केसींनी वाड जाल्ली पळोवपाक मेळटा. फाटल्या 24 वरांक 975 कोविड केसी. फाटल्या 24 वरांक 4 जाणांक मरण.
दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 0.32%, सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 0.26%. उष्ण स्थिर कोविड-19 वासीन जे भारतांत करप चालू आसा आनी ताचो उंदराचेर अभ्यास केल्या उपरांत अशें दिसून येयलां की ताका कोल्ड चेन स्टोरेजाची गरज ना आनी ह्या वासिनान डेल्टा आनी ओमिक्रॉना सयत कोरोना व्हायरसाच्या प्रकारां विरोधात लढपाक जबरदस्त एंटीबॉडी प्रतिसाद निर्माण केला. चीनात शुक्रारा 3,400 वयर पॉझिटिव्ह केसी आनी 20,700 लक्षणां नाशिल्लीं कोरोना व्हायरस प्रकरणां नोंद जाल्यांत. तातूंतले चडशे शांघायांत आसा कारण 26 दशलक्ष लोकसंख्येचें शहर जेवण आनी अन्नाच्या कमीपणाक लागून स्थानिकां मदीं वाडट्या अशांती निमतान विशाणूचो संसर्ग थांबोवपा खातीर 15 दिसांकूय चड काळ लॉकडावनांत आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. इस्टर हो ख्रिस्तांव भावांचो एक खाशेलो सण. ह्या दिसा ख्रिस्तांव भाव जेजू ख्रिस्तान आपल्या दुखाचेर, मरणाचेर आनी पापाचेर मेळिल्लो विजय साजरो करतात. गुड फ्रायडेच्या दिसा कुडसार मारतकच मरण पाविल्ल्या येशू ख्रिस्ताच्या पुनरुत्थानाची याद इस्टर करून दिता. पास्कल ट्रायडुमाचो एक भाग म्हूण हो पवित्र सप्तकांत पाळटात. पास्कल ट्रायडूम मॉन्डी थर्सडेक सुरू जाता. ताचे वांगडा गुड फ्रायडे आनी होली सॅटर्डेचो समावेश आसता, जे इस्टर संडेक सांज वेळार सोंपता. आज बिशप फिलीप नेरी फेर्रांव, मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लयान राज्यांतल्या लोकांक इस्टराच्यो परबी भेटयल्यात. इस्टरचो उत्सव प्रत्येकांक पापाचेर विजय मेळोवपा खातीर आनी सगल्यांक सुख शांती, समृद्धी आनी खोशी हाडपाक प्रेरणा दितले अशें मुख्यमंत्र्यान शेवटाक सांगलें. Easter is the most important feast in the Christian calendar worldwide. It celebrates Jesus Christ's victory over suffering, death, and sin. It is a celebration of joy, of freedom from the slavery of sin, and of hope for a new life. Easter invites us to make this joy infectious by extending our hands to all the people of goodwill and working together for peace, harmony, and mutual respect among men and women of different social, cultural, and religious traditions, and by overcoming divisive forces that seem to be active even in our own state. May Easter inspire us to live as responsible citizens in our country and state, working towards genuine human development and integral, sustainable advancement. Happy Easter to one and all. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. परतून घेऊ एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. फाटलीं 2 वर्सां सगळे सण कोरोनाचे सावळेत जाले, पण अंदू मात भक्तांनी व्हडा उमेदीन सगळे सण मनोवपाक नेट धरला. शेनवारा राज्यभर हनुमान भक्तांनी हनुमान जयंती भक्तिभावान मनयली. हनुमान हो रामाचो सगळ्यांत व्हडलो भक्त आशिल्लो. राज्यांत शेनवारा मारुतीगड मळा वाठारांत लोकांनी हनुमान जयंती व्हडा उमेदीन भक्तिभावान मनयली. ह्या निमतान देवाच्या मुर्तेचो अभिषेक करून ताका पाळण्यांत घातलो. भक्तांनी लेगीत महाप्रसादाचो लाव घेतलो. जाल्यार सांजवेळार देवळांत भजन आनी देवाच्या पालखेची सरभोंवतणी मिरवणूक काडटली. 5:30 वाजता जल्म झाला आणि तसंच रीती रिवाजाप्रमाणे सकाळी अभिषेक करून ताका पाळण्यात घालून सगळं मारुतीराय संस्थानाच्या सरभोंवतणी सकाळी मिरवणूक पालखी काडलेली आसा त्याची आणि जल्माक घालून सगळे भाविकांक फुलपाखय घालून ब्राह्मणाच्या हातान तेजी रिती रिवाज करून ताचो जल्म साजरा केल्लो आसा. तशेंच आयज सकाळींचे सगळे भावीक येवन आपले आपले दर्शन घेतलेलें आसा. तसोच दनपारां 12:30 महाआरती आसा आनी महाप्रसाद आसा. सो सगळ्या भाविकां कडेन मागता सगळ्या महाप्रसाद लोकांनी लाभ घेवचो. तशेंच सांजचे 5:30 भजन आसतलें आनी 8:30 पालखी आसतली देवळा सरभोंवतणी. जाल्यार मारुती मंडळ पेडवाडा मडगांव गोंय हांच्यांनी लेगीत हनुमान जयंती निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्या. आयकात. मारुती मंडळ पेडवाडा मडगांव गोवा आयज आमची हनुमान जयंती
फाटलीं 2 वर्सां कोविडा लागून तिका खण पडलेलो आनी ह्या वर्सा सकाळीं 6 वरांचेर अभिषेक जालो. मागीर देवाक पायण्यान घातलो आनी सगळे भक्त मोठे उमेदीन येयले. मागीर तीर्थ प्रसाद जालो. आयज रातचो आमचो प्रोग्राम आसतलो. पयलीं कारोके कॉम्पिटिशन आनी मागीर सत्कार जातले आनी मागीर चीफ गेस्ट दिगंबर कामत येतलो आनी मागीर डान्स कॉम्पिटिशन फॅन्सी ड्रेस जातलो आनी फाल्यां सत्यनारायण पुजा जातली आनी मागीर नैवेद्य आनी महाप्रसाद जातलो आनी मागीर रातचे 2 अंकी कोंकणी नाटक जातलें. फाटलीं 2 वर्सां पुराय राज्यांत सगळ्यो धार्मीक कार्यावळी कोरोनाच्या सावळीत जाल्यो. पूण अंदू वास्को बायणा वाठारांत हनुमान जयंतीक भक्तांनी उपाट गर्दी करून देवाचो आशिर्वाद घेतलो. पळयात. वार्षिक पद्धतीप्रमाणे हनुमान जयंती आम्ही साजरी करीत आलेलो आहोत. पण गेल्या 2 वर्षात आम्हाला कोरोना महामारीमुळे आम्हाला कोणताही हा उत्सव आम्ही करू शकलो नाही. त्याबद्दल आम्ही दिलगिरी आहोत. पण आता हनुमंताच्या कृपे करून आम्हाला हे वर्ष सुखकारक राहिलेलं आहे आणि हनुमान महाराजाच्या कृपेने करून ह्याच्या पुढेही आम्ही हा उत्सव चांगल्या प्रमाणे करून घेऊ. जय श्रीराम. ह्या वर्सा हांवें चिंतला बरो धडाके बस कार्यक्रम करपाचो हनुमान जयंतीचो. सो आमचो आयच्यान 5 दीस कार्यक्रम हनुमान जयंतीचो आहा. हेच्या पयलीं आमचो रामनवमी जाली, वर्धापन दीस जालो आनी आयजसून आमचो हनुमान जयंतीचो 5 दीस कार्यक्रम आहा. डान्स कॉम्पिटिशन, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, दशावतारी नाटक आनी एक नाटक आसा आनी कारोके कॉम्पिटिशन. सो हांव मागता सगळ्या भाविकांनी आमच्या हनुमान जयंती दिवाळीच्या 5 दीस आसतना येवचे आनी दर्शन घेवचें. जाल्यार म्हापशां लेगीत हनुमान जयंती व्हडा उमेदीन मनयली. पळयात. हनुमान जयंती हनुमान जल्म साजरो केल्लो आसा. आमकां गेल्या 2 वर्सां कोरोना लागून मोठ्या दबाज्यान करूंक मेळोंक नासलो. तेन्ना आज शेनवार आसा, तो शेनवाराचो योग कसो येयल्लो आसा. तेन्ना आज सांजची पालखी आसतली हनुमान जयंतीची. नगर प्रदर्शनाक वयतली. रातची 12 सुमार आतशबाजी आसतली. तेन्ना सगळ्यांक तुमी मोठ्या संख्येन हजर रावन ह्या उत्सवाचो आनंद लुटचो अशें हांव तुमकां आवाहन करतां. आनी हो देवळाचें मुख्य म्हणजे तुमी एक दक्षिणमुखी मारुती हो आनी खंयच पळोवंक मेळटा तेजे एक तांची आख्यायिका आसा. हो नवसाक पावणारो मारुती हो सगळ्यांक तुमकां खबर आसतली. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स, मडगांवच्यान संदीप तुयेकार आनी वास्कोच्यान हिरू महाले. आतां एक नदर मारया खेळा मेळा वयल्या खबरांचेर. कार्लोस पेनान FC गोवाचो मुखेल प्रशिक्षक म्हूण क्लबांत घर वापसी केल्या. FC गोवा क्लबाक फायनलींत व्हरपी ह्या 38 वर्सां पिरायेच्या खेळगड्यान प्रशिक्षण म्हूण गोंयांत परत वापसी केल्या. राज्यात आज कांय वाठारांनी गडगडा सयत पावस पडूं येता. उपरांत 17, 18, 19 वेर हवामान सुकें उरतलें. जाल्यार रातचे चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस उरतलें. 20 वेर राज्यांत कांय वाठारांनी गडगड जोगलां सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 3 ते 4 दिसांक हवामानात व्हडलोसो बदल जावचो ना.
त्या उपरांत तापमानात 1 ते 2 डिग्रींनी वाड जावं येता जाल्यार 16 ते 20 एप्रिल मेरेन हवामान खात्याची लोकां खातीर विशेष अशी कांय शिटकावणी ना. आयज IMDन गोंय महाराष्ट्र दर्यादेगेर वाठारांनी नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली काळजी घेवपाची शिटकावणी दिल्या. आयज राज्यांत कांय वाठारांनी पावस. राज्यांत 17 ते 19 मेरेन हवामान सुकें. राज्यांत 20 वेर गडगडा सयत पावस. चडावात आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस. फुडल्या 3-4 दिसांक तापमानांत वाड. आयज नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.